तेच कामाचो जो शुभारंभ आमच्या गांवांत आयज परतून पळोवन आयज सगळे आमच्याच गांवांत न्हू प्रत्येक आमच्या सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे भाऊ परतून आयिल्लो आसा. भरघोस मतांनी भाऊ परतून येयल्लो आसा. तशेंच आमची गांवां केन्नाय भारतीय जनता अगेन्स्ट केन्नाय काम जालें ना. आमी ती पार्टी बरोबर आमचो भाऊ आसा म्हणून हांव भाऊक आतां येणारी जी आमची कामां आसतली ती प्रत्येक कामां भाऊ आमचो सदांच साथ आसतलो. त्या भायर जेन्ना हांव निवडून फस्ट पंच म्हणून जालें सरपंच जावचें आसलें तेन्ना भाऊन म्हाका एक फोन करून विचारलें चिन्मयी तुका आनी कितें जाय तुज्या गांवां फस्ट कितें जाय. तेन्ना म्हाका भाऊ फस्ट हांवें सांगलें की म्हाजी गांवां जी हांगी येल्लामाचें जें देवूळ आसा तें खूब अशें पयलीं सावन देवूळ आसा आनी आमी सगळ्यांक एक दर्शन घेय सारकें आमकां एक पुरातनचें आमचें देवूळ आसा आनी तितून आमकां सारकी एक सुविधा ना. आयज आमी तिचे आयज शिर्डीचें विसर्जन केल्लें आसा. तशेंच हांगा जे कॉम्युनिटी हॉल आसा तें आमकां ना. भाऊन म्हाका तेन्नाच सांगलें तुजें जें हें कॉम्युनिटी हॉल आसा तें करपाचें काम म्हाजें आनी हे हॉलाची रोखडें शुभारंभय जातलें. त्या खातीर हांव देवा वटेच्यान तशें सगळें आमच्या गांवच्या वटेच्यान भाऊकू थँक्यू म्हणटा. कामां जावपाची एक कमी जाल्ली आतां परतून एक फावटी फावजन निवडून येल्ले कडेन आसा तेन्ना ही कामां परतून झपाट्यान आमी करीत येल्ले कडेन आसा. तेन्ना ह्या वेळार ही चार काम जाली तेजे श्रेय हांव सरपंच आमदार तसोच आमचो उल्लास आसा. हे बी खूब प्रयत्न केल्ले कडेन आसा ही कामां बेगींतल्या बेगीन जावची म्हणून. थोड्या जाग्यांनी इतलो स्कोप असो काम करपाचो तो म्हाका दिसता सगळें करून हे सोपय प्रशिक्षकांत सोडचोच ना. आपल्याला त्या धड्यार कितें आसतें करपाचें तेजेंय काम कितें आसा पळय तें तेवूय तो करून घेतलो थंय साईबाबाच्या पांया कडेन. अशें करून सगळ्यांनी कितें जें पळय काम करपाक जाय तें करून घेवंक जाय आमदारा कडल्यान. आतां जर वगीत समज रावन खंय तरी कोण चार जाण जमले आनी थंय कितें समज कोणाचें जर समज पिंगल उडयता जाल्यार तें उडयलें म्हणजे तितून कांय फरक पडना. काम जर जाल्लें जाल्यार तें रिकॉर्डा उरता. हांव परत परत सांगता केन्ना संजयान आमच्या एकट्यान म्हाका दिसता 12-13 कोटीची कामां करून घेतल्या. एक वार्डा लक्षान धरा ती कापासतात अशी म्हणजे तशें करून कशें आसा. आतां एक चान्स पडला आतां हें करून घेवपाचें शिश्कांत करून घेतलें तेणें करून घेवपाचें. अशें करून सावड्डे पंचायतीक सगळ्याक सगळे पंच मेंबर हुशार आसा आनी काम करून घेवपाक शकता. तें कशें करता की तुमचें सगळ्यांचें काम जें पळय आसा पळय न्ही तें तुमचो तेको आनी तुमचो आदार आसा तें पॉसिबल आसा लक्षान दवरा. आतां हांव येतलें सरपंचा सरपंच सगळ्या गांवांनी दोन दोन चार चार ग्रूप आसता पूण एक लक्षान धरा हे सुद्दां कितें आसा डॅवलॉपमेंटाक हांव तर केन्ना विरोध करना. कोणी सपोर्ट केलो कोणी करूं ना हें केन्नाच आसूंक जायना. कित्याक देवाक सगळें सारकें आसता लक्षान धरा. आनी तें काम करता आसतना हांव म्हणटा तेका हांगा तर बरो स्कोप आसा आमकां म्हणून बारीक बारीक कितें कामां आसतलीं. हांव उलयता तुजे कडेन सगळें त्या लोकांक घेवया बसया तेंकां कितें काम आसतें जर फुडलें जर आमी 2-3 वर्सां जर करून घेतलें जायत जाल्यार आमी कितें काम केलें करून आमचें नांव उरतलें. तर तें करता आसतना तुजें सगळ्यांचें सहकार्य जाय. जेन्ना आमकां तुमचे कडल्यान कितें सहकार्य लागतलें जास्तीत जास्त आमी तुमचे कडेन येयले जाल्यार फाल्यांच्या काळांत इलेक्शन आसतना मोदीजीक मत मारूंक येतले बीजेपीक मत मारूंक येतले तितलेंच मागतलें तुमचे कडेन आनी कांयच मागणार आमी. तुमी आमचे कडल्यान कितें करपाक जाय बाकी सगळें काम आसतें करून घेवपाक जाय सरपंचा कडल्यान पंचा कडच्यान जावं आमदारा कडच्यान लेडकी कडच्यान. सावड्डे मतदारसंघाचे आमदार डॉक्टर गणेश गांवकर हेजे हस्तुकेंत आज विविध कामांचो जो आसा सावड्डे पंचायतीच्या जो पेरी उदक आसलो आंबे उदक आसलो हांगा शुभारंभ जाल्लो आसा. साईबाबा देवूळ आसतलें किंवां येल्लामाच्या देवळाक तशेंच पेरी उदकार जे गटराच्या हितूंत भितर आज शुभारंभ जाल्लो आसा. चर्चीक तेंचे मिटींग जाल्ली आसा लोकां बरोबर आनी जो प्रोब्लेम ह्या मतदार किंवां पंचायती वॉर्डां भितर जाला तो आमदाराच्या कानार घालपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आमदारान पूर्णपणे सहकार्य जें आसा तें सगळें पंचान दिल्लें आसा आनी जातील कामां आपल्या कडच्यान वाडा आपल्याले करून घेवची अशी सुचोवणी जी आसा ती पंचान दिल्ली आसा. आनी ही जी आयज शुभारंभ जाल्ली आसा ती अनेक कामां जीं आसा ती म्हाका दिसता 15 लाखाच्या वयर आसा अशें ह्या कामाचो हे शुभारंभ आसा. मतदारसंघाचो डॅवलॉपमेंट करता आसतना भेदभाव हो करपाक जायना. मतदारसंघाचो डॅवलॉपमेंट करता आसतना सगळ्या हातां हात घालून वचपाक जाय आनी तेन्नाच गांवचो खंय तरी डॅवलॉपमेंट जाता अशें ह्या डॅवलॉपमेंटाक खो घालचो न्हू आनी लोकांनी तितलें सहकार्य करचें अशी लोकांक तेणी उलो मारलो आसा. डॅवलॉपमेंट जेन्ना जेन्ना जाता त्या डॅवलॉपमेंटाक आपलो हातभार लावचो अशेंय तेणी सुचोवणी केल्ली आसा. म्हणटगीर एकंदरीत सावड्डे मतदारसंघाक परत एकदां 5 वर्सां नंतर परत एकदां आतां भाजपाच्या सरकारां भितर गणेश गांवकर डॉक्टर गणेश गांवकर आमदार जाल्ल्या कामाची गती जी आसा ती वाडोवन गेल्ली आसा अशेंय दिसून येता. इंगो खातीर उदय देकर सावड्डे.